देवा नांतर करा आज तुझ्या सगळ्या मुखार सगळे लोक येयल्लो आसा गांवचो तो तुझेकडे मागोंक येयल्लो आसा हे सरकारी अधिकारी आपल्या पदाचो गैरवापर करता हेमंत देसाय आणि हो गोविंद गावडे आपल्याक जाय ते करता तू आता 9 वर्स लागलेले आसा तेन्ना तुझी पुजा होवच्या पयलू तांकां तेंचो जागो दाखोवन दिवचो आणि ते आमचे सगळे हे करता पळय ते सगळ्यांचे ते तेज्या अड्ड्यार घालचे आणि आमकां हितूंतले मुक्त करचे आम्ही काय मागना कित्याक आमकां त्रास करूंक जायना कोणी आमी कोणाचें कितेंच करिनात सगळें देवाक खबर आसा श्री नागदारकर भगवान की जय श्री नागदारकर भगवान की जय श्री नागदारकर भगवान की जय आम्ही खूप प्रयत्न केले सजमोवपाचे आयज आमचो गांव राखपा खातीर आमी आमची घरां आमची कल्चर सगळे राखपा खातीर तुजे कडेन मागणे करता जे कोण हे आमचेर घालो घालता आमी खूब प्रयत्न केले सजमोवपाचे पूण हे सजमोवपाचे सारखे ना आयज आमी तुजे कडेन हात जोडून मागता हांकां तुवें पळोवन घेवचें नागरिकांत देवा आनी आमकां हे लढ्यांतून मुक्त करचे आम्ही हेका येयल्या की भोवमाळ रस्त्याचे सगळे प्रकार कोणूच आयकून घेना आमचो मंत्री आहा तोय आयकून घेना गावडे आमचो मंत्री तांचो कोण आयकून तांकां बरी बुद्ध दिवची आनी आमकां कोण त्रास करता तांकां तेणी पळयचे अशें म्हणून सांगपाक आमी येयल्या सगळे आमच्या घरादारां बी सगळे गॅजेटां घालून आमकां काबार करपाचें केलें तेजे देवाक खबर आहा ते आमच्या सगळ्यांचें बरें करता आनी तांकांय बरी बुद्ध दिवची म्हणून नांव कितें नांव म्हजें पुतू आमी सगळे 10 जाण देवा सगळे ते 10 जाण भूमकार देवा ते सगळे 10 जाण देवा येयल्या तुझ्या चरणा कडेन थंय खंय रस्त्याचे तेंगेले खंय कितें तरी प्रकरण जालां आनी ते गाडे बिडे देव थंय आसा ते रस्त्याक नुनीक लागून ते काडपाक वयता घरा वयता आनी घराय बी देव ते देवळांचे देव जागे वयता अशें तरेन ते तुजे कडेन मागता ते रस्ते रुंदायेक ते बायपास काडून दिवचो बायपास खंयचे दुसरे वटेन बायपास काडून दिवचो अशें ते मागता तुजे कडेन आनी तो जागो पळय आनी तो तसोच आसूं अशें ते तुजे कडेन मागता त्या प्रमाणे तेंगेले व्यवस्थीत ते करून घे आनी तुजे चरणा कडेन ती देव येयल्ली आसा सरकाराकूय ते बरे भशेन अशें करपाक तांकां बुद्ध दिवं नाका अशें तरेन ते तुजे कडेन मागता ते प्रमाणे सूख शांती ती तांकां तेंची हेंचे कितें सांगता तें देवा तेणें आयकोपा जाय तेंचे मंत्र्यान ते प्रमाणे तांकां खंय तरी दुसरे कडेन बायपास काडचो अशें ते मागता देवा म्हणजे म्हणून तांकां गुण आरोग्य आयुष सुशेग दी आमचो गांव सारको गांव आसा पळय तेंचो आसा पळय न्ही तसोच तो गांव तेंचो उरचो असो ते मागतात म्हणून सूख शांती दी आनी बरें कर तेंचें कल्याण कर राखण कर आनी बरें कर तेंकां सांगो